संसार बरासच्या कॅथोलिक क्रिस्तवांक मोरी आणि कोंतासो तेर्स जिवितासो एक वांटो. मोरी एक साधी इज्रेली चली, पूण देवाच्या पुता क्रिस्तान तिचो कुसवो आपले बिडार केलो, देखून तिका आमी देवाची माता म्हूण मान करता. तिका जेजूनच आमची आवय करून दिल्या आणि ती आपले मिसांव विसरूंक ना. फातिमा लुड्स ग्वादलुपे तशेंच इटलीच्या पंपईंत आपली हजरी मनशाकुळाक दाखोवन दिवन पूत संगतें करा म्हणून संगीत आयल्या. यस पंपोय मायाची सावळी आमच्या गावांत कावडूरच्या गुरुपुरांत फाटल्या 100 वर्सांनी बावडत्यांनी देखल्या आणि तिच्या मानतांत रक्षण जोडलां. ह्या जाग्यार मलगड्यांचो घाम शिंपला. ह्या जाग्यार तांची भावार्थी जिनी सक्रमेंताच्या बळान थीर जाल्या. पंपोय मायाच्या मानतांत जियेवच्या कितलेशा क्रिस्तवांक सदां काळी तिची मजत पावल्या आणि कितलेशा स्थळी अक्रिस्तवांक मरियम्मा एक दैवीक सकस जावन उबी रावल्या. 1920 आणि 1921 हांगाच्या गुरुपूरच्या दोंगरार ह्या सोबीत राना वटां शेतां भटां मोदें एक देव टेंपल उबारलें पंपई सैबिणीच्या मानाक. सगळे दीस जिंत एक मात्र पंपई सैबिणीक समर्पिल्लें हें देव टेंपल. हांगासर तिणें लागीं सरी सुमार 450 कुटुंबांक इतलीं वर्सां आपल्या मानतान दवरून बावडतांत मोगांत सेवेंत एकवटांत सांबाळून दवरलां. हांगासर पंपोय मायाची इगर्ज बांदतना एका अक्रिस्तांव भावातय जाल्लें एक घडीत निजायकी ह्या जाग्यार मोरयेचे हजरेचेर बळवंत उजवाड फांकयता. हांव राजेश पै म्हूण कैकमा जावन आमी 100 वर्सां पयलें जावन आमची व्यापार करून आसा. आमच्या आबाक 1918 टायमार त्या बांयच्या कडेन न्हावन आसतना सकाळी फुडें एक बालमनीश रावण रडटाली. काल्या म्हूण इसारल्यार ती रडना, कित्याक तूं रडटाय म्हूण इसवरां व्हरना. थोडे एक 100 मिटर चल्ले मागीर ती तेंदून उजवाड दिसलो. दुसरे दिसी तशें जालें, काले म्हूण कळना. तिसरे दीस ती स्वप्नांत येयली म्हज्या आबाक. आबाक स्वप्नांत येवन सांगलें काल म्हळ्यार हांगा अशें इगर जाता, कामाक कूल दिवंक ना, तशें एक तुवें कूल दिली जाल्यार तें इगर जाता, तुजें कांय रूण दवरून काण घेना, पुरा फाटी दिता म्हूण सांगलें. तशें आबान हांगाच्या गुरकारांक आपोवन पळयतना इगर जावन आसा, तांदूळ दिल्यार आमचें इगर जाता म्हणल्यार आबान तांदूळ दिलो. तांदूळ दिवन जर इगर जाली, इगर जातरी त्या दीस इगर्जीचे ओपनिंगा दीस हांगा एक व्हडली जेजूशी निमाज हें करचे रावणच्या टायमार कालें केल्यार हालना ती निमाज. त्या वेळार एक देवस्पणाचो पाद्र्या बसलो, एक ब्राह्मणाक आपय म्हळें. ब्राह्मणाक तुमी आपोवना म्हळ्यार ब्राह्मणाक एक ब्राह्मणाक आपोवन हाडलें. ताणें आपोडल्या जावन त्या वेळार ताणी ते पाद्र्यापान सांगलें काल म्हळ्यार न्हय तुमकां उपकार कुमो केल्ल्या एक जनिवार गेल्लो म्हळ्यार आमचो उडास येवन हें GSB कम्युनिटीच्या रामचंद्र पैन कुमो केला म्हूण सांगून ताका आपोवनान आबान आपोडले. मागीर तें उरीस निमाज नीट रावली. ताजे मागीर आमी ते सायबिणीक 100 वर्सां दाखोवन पातयोन वर्सांक आमची आमच्या लेकार मीस गी वात्यो पेटोवचे गी आमकां तिणें मस्त आमकां तिणें चिंतलें तवळ तिणें आमकां सोडून घालो ना. तशें जावन आमी सायबिणी केदाळ्याक रूण तिजें रूण पावना म्हळ्यार तशें आमी मस्त तेका हें आभार जावन आसा. ताचो मोगाळ सर्गेस्त बापूय एक जिन्सो व्यापारी जावन आसून 100 वर्सां आदीं बरोवन दवरल्या लेखपाकाच्या बुकांत कसच्या काळार हे फिरगजीक दिल्लें दान दखल केल्लें आसा. 100 वर्सां आदले हात भरपाचे बूक आजून सांबाळून दवरल्यात. गुरपुरी गर्ज मंगळूर मोडबिद्र रस्त्यार मंगळूर शहरातावन 18 किलोमीटर पयस 2 फर्लांगा दाव्याक कंदावरा ग्रामांत आसा. ह्या फिरगजेक तोंडपाशी कावडूर म्हूण आपयतात, तरी DSD अधिकृत डायरेक्टरींत गुरपूर फिरगज म्हूण लिखलां. फिरगजीच्या कावडूर वाड्यांत कोडी म्हणली सुवात आसा. हांगा तावन पावस गीम लेखी नासता उदका जर वाळटली जाल्ल्यान आसपासच्या सुवातेक कोडी उर म्हणून
आपोवंक सुरू करन क्रमेन कावडूर म्हूण नांव पडलें म्हणटात. इगज जासची सुवात कावडूराक लागीं आसा जाल्ल्यान कावडूरची फ्रिगज म्हणलें नांव आयलें. 100 वर्सां आदीं ह्या पंपयच्या गांवांत पंपय रोजार मायेक हांगा स्थापन करून आमच्या गांवांत अस्सर्यांची राणी म्हणून पासारलां आनी उसारलां. आमचो बावडती लोक हरी एका मेटा मेटांनी आवयची मजत ह्या कोंताच्या मुखांत आम मायेक सोदून येवन तिच्या भुरग्यांची तिच्या भुरग्यांक ती पावता आनी ती हरी एका वेळार मजत करता. गुरपूर फिरगज अस्तित्वाक येवच्या पयलें हांगासर वस्ती करच्या कुटुंबांक पेजार फिरगज जावन आसली. पूण फेरारांत फिरगज जाल्या उपरांत हांगासो लोक फेराराक इगर्जेक वेतलो. हांगाच्या लोकांक वाडून येवच्या कुटुंबाचो संको पळोवन आनी तांची अत्मी घर समजून हांगासर एक फिरगज सुरू करची आलोचना उदेली. तो वड फेरार फिरगजेंत मानदी बाप रिजिनाल्ड पिंटो विगार जावन आसता. 1915 ऑक्टोबर 7 तारखेर कावडूरांत कोपेलमाराक बुन्याद घाली म्हूण तेसी दितावन काडिल्ल्या चरित्रेंत वाचूंक मेळटा. ताच्या की पयलें आतां इगर्ज आसल्या जाग्यार कोलवासो गोवळ घालून थंयसर मागण्याक सांगता मेळटलें म्हणून आतां जिवंत आसचे मालगडे सांगतात. 100 वर्सां आदीं ही फेरार फिरगज वांटो जावन आसली. हांगाचे 4 वाडे कांदार मोनेल गुरपूर आनी कावडूर तो लोक तो हांगा आशिल्लो. उरले वाडे फेरारांत आशिल्ले. फेरारांत फेरार म्हणलें नांव अशें आयलें म्हण आमी सांगिता. ताका तुळे भशेंत पेर जा उर म्हणटले. आनी अशें जालें की इगज स्थापन जावन थोड्या 2-3 वर्सांनी फेरारांत जनवरां कशें पसाप तें मुस्त आशिल्लें क्रिस्तांवा मदें आनी अक्रिस्तांवा मदें. पूण थंयसर एक फेस्त पिडा आयली जनवरांक आनी त्या वेळार त्या सोबीकार जेम्स क्वेरान ताणें एक आंगवण केली पंपय साहेबीनी. तो पंपय साहेबीनीचो भक्त जावन आसलो आनी ताणें सांगलें ऑक्टोबर म्हयन्यांत 2000च्या महिन्यांत ही फेस्त पिडा निवारल्यार बँडान फेस्त मीस करता म्हूण सांगून तशें हें पंपय साहेबीचें देवासांव फेरारांत आराम जालें. 1915 हांगासर कोपेल जालें आनी तें ऑक्टोबराच्या 7 तारखेर. आनी ह्या कोपेलाक पंपय साहेबीनीक पात्रोन जावन ह्या कोपेलाक मान दिलो. अशें ते कोपेल सोबुन्याद पात्र घालूंक बिशप पॉल पेरेनी आदल्या दिसा 6 तारखेर येवन हांगाच्या ट्रॅव्हलर्स बंगलो तो थंयसर रावलो. आनी थंय तावन पुरुशां वार हांगा येवन मीस भेटोवन बुन्याद पात्र घालन साहेबीनीक मान करून तो गेलो. आनी ताच्या उपरांत हें कोपेल आशिल्लें 1921 इगर्ज जाली. ताच्या पयलें 1920 फेरारा मदें आनी गुरपारा मदें इल्लो घुसपट गोंदळ जालो. आनी ह्या घुसपट गोंदळांत हांगाच्या लोकांनी आमकां फिरगज जाय म्हूण सांगून घुसपाक मानवी दिली. आनी त्या मानवे प्रमाणे 1921 जानेवारींत हाका ही गुरप फिरगज अधिकृतान डिक्री दिवन फिरगज म्हूण जाल्ली ती जावन आसा. हांगाच्या परिसरांत गुरपूर म्हणलें नांव तें मस्तू फामाद तें जालां. गुरपूर म्हळ्यार गौरव दा ऊर म्हूण आमी म्हणू येता एक इंटरप्रिटेशन. आनी एक हांगासर एक जंगमा मठा आशिल्लें 16व्या शतमानांत तें बारीक फामाद तें आशिल्लें. थंयसर कन्नडान ताका गुरुगळ वासो वास माडू आसतळां गुरुपुरा म्हूण सांगून आयलें म्हूण सांगून आनी एक ट्रेडिशन सांगता. मंगळूर दियेसेंत पंपय रोजारी मायक समर्पिल्ली ही एक मात फिरगज 1921 मे 8 तारखेर फेरार फिरगजे तावन मेकळी जावन स्वतंत्र फिरगज जाली. ताच्या की पयलें तावन इटलीच्या पंपय शहर तावन हाडिल्लें पंपय रोजारमायाचें रुपण्यासचें पायन लासून लोकां थंय तिचे वयर अपार भक्त रुता जाल्ली आनी तिचे वरवीं जायतें बरेंपण लाबलां आनी लाबंस आसा. सोम्यान सासवाच्या अर्दा इतलो भावार्थ तुमकां आसल्यार हरी एक कामां जातात. तुम्ही धैर्य करा भावार्थ दवरा म्हणली आमची मांय आमच्या विगारा सवें आमी हरी एक भावार्थी लोक हांगा गरजेक मागोवंक आनी तिचे कडेन आयिल्ली कोणूच आज सोर खाली वसोंक नात. खाण येवनूच आमी जोडून घेतलां आनी आमची कुटुंबां बरें करून रुपीत केल्यांत. भुरगीं बाळां हरी एका शहरांनी गांवांनी वचून आमच्या पंपयच्या पालक्याचें नांव उदरगतेक पावलां. हांव आभारी तिच्या पांयासाळा रावण जियेवन आमकां हरी एकल्याक वो अवकाश तिणें दिला
देखून सर्वांच्या तर्फेन मायेक मान बागायता। माये तुझ्या शरणी सदांच विश्वासी रावूंक आमकां सर्वांक तुझ्या आशिर्वादांनी कृपेनी बरू सर्वांक तुझ्या पुता मुखांत त्रियेक देवाते एक करून विनंती करता। कॅनरा करवळीच्या कथोलीक इतिहासांत क्रिस्तांव आनी टिप्पू सुलतानाच्या हातीं दोगदांनी भोगल्लें घडीत विसरूंक जायना। मलगड्यांच्या विश्वासाक साक्ष जावन कॅनराच्या इगर्जे लक्षल्या गुड्यांनी कुरीस उबारून हे घडीत जिवें दवरचें दिसून येता। गुरपूरच्या गुड्यारी असली एक निशाणी आमकां पळोवंक मेळटा। हांगासर आमी पडल्यान आमी पळयता तो कुरीस वो कुरीस 1930 आनी 1940 फादर आवलीन रबेलोनो बंदडेच्या उडासाक 150 वर्षाच्या उडासाक हांगा तो उबारलो तो जावन आसा। आनी ताचे उपरांत हांगासर रामाच्या आयतारा आनी ह्या संदर्भांनी कुरसाक प्रत्येकतरान मान केलो तो जावन आसा। आनी हो खुरीस ह्या परिसरांत सगळ्यांनी तो दिसतलो। आतां केजोडांत कशी व्हड जाल्यांत बिल्डींग आयल्यांत पूण पयलें सगळ्यांनी तो दिसतलो आनी तशें कुरसाक मुस्तू लोकांनी हांगा मान केला। पूण फादर ग्रेशन डिसोज हांगासर आयिल्ल्या वेळार तो एक फावटी कुमगार व्हरून खावडूर वाड्याक गेलो आनी फाटी येतना काळोख जावन ताका हांगा भितर आयल्या उपरांत आपूण खंय आसा ताका कळोना। गोवन तो आसलो सुमार 1-1.5 वर। ताचे उपरांत ताणें कुरीस पळयलो आनी कुरसा कडेन तो हांगा येवन सिस्टरांच्या कॉन्वेंटांत सिस्टरांक ताणें आपयलें आनी ताचे उपरांत तो इगर्जी गेलो। हें ताचें एक बोगाकू ताणें लोकां मुखार दवरलें आनी तशें हो कुरीस हांगासर उपरांत दुरुस्ती केलो आनी कुरसाक मान केलें। आनी ह्या वर्सा प्रत्येक रितीन हांगासर भगवंत भक्त्यांत कुरसाची वाटसमेदी हांगा सल्लेली जावन आसा। त्या कुरसाक ते मस्त जाणांक बरी पातयेनी आसा। आमच्या इगर्जेंत पंपय मायेची एक आल्तार आसा आनी ही आल्तार ओसपेट फिरगजीन पंपय इगर्जीक दान दिल्ली ती जावन आसा। सुबीत आल्तार ती थंयसर काली क्रिस्तांव लोक मात न्ही अक्रिस्तांव लोक येवन सबिनी कडेन मागणे करून येतात आनी मुख्य जावन क्रिस्ताच्या संदर्भाचेर वाते पेटोवन मुरगेक प्रत्येक तरान मान करतात आनी पंपय सबिनीक दे सिजींत समर्पिल्ली फिरगज ही एक मास जावन आसा आनी जें देव आसा हांव फेरान तें आरंभ जालें हांगा गुरुपुरान तें वाडलें आनी आतां इतर जाग्यांनी तें वाडलां। ह्या फिरगजेची युवा जनाई एक विशेश सकत आनी व्हड दायज। पंपोय मायाच्या फिरगजीक 100 भरताना ह्या फिरगजेची युवा संघटनी 50 प्रायक पावलां। आमच्या फिरगजेंत युवा संघटन 190 70 आनी 3 वेर आरंभ जालें। सुरवेर ह्या संघटनांत 12 सांदे आसून पयलो अध्यक्ष जावन मानेस्त स्टीवन पिंटो आनी कार्यदर्श जावन मानेस्त आर्थर मिनेजेस आनी मुखेलपण घेतलां। आनी हें संघटन पंपे यंगस्टर्स क्लब म्हळ्यार नांवा काल फाटल्या 7 आनी 8 वर्सां जावन क्रियाळ जावन आसा। सांगतास फिरगजेंत मात्र न्हय आसता आमच्या संघटनाच्या युवा जनांनी देशजींत जायतो वावर आनी सेवा दिल्ली आसा। सांगचें तर 2003 मानेस्त संतोष लोबो देशेचो उपाध्यक्ष जावन 2011 हांव देशेचो ऑडिटर जावन आनी प्रस्तुत वर्सा मानेस्त टेरेन्स क्रास्ता देशेचो उपाध्यक्ष जावन आपली सेवा दिवन आसा। आनी मगाचे न्हू मुखल्या वर्सा आमी बंगराळो वर्साचो आमी संभ्रमत आसतना हे वर्स आमकां शतमानोत्सवाचे फिरगजेक तर मुखले वर्स आमच्या PYCक 50 वर्सांचे जावन आसा। अशें आमच्या फिरगजेन फाटल्या 100 वर्सांनी जायती वाडोवड जाल्या तर फाटल्या 7.5 वर्सां जावन युवा जाणांनी आपली सेवा दिल्ली आसा। एक फिरगज कुटांब सांगता मागता तें सांगता वाडटा। सामाजीक आर्थीक आनी सांस्कृतीक जावन एक फिरगज आपले सुशैलेर जिविताक साक्ष दिता। पंपोय मायाच्या मानतांत ह्या फिरगजेच्या लोकांक आनी तिचेर विश्वास दवरतल्या सगळ्यांक तिणें जिवीत नंदन केलां। बैलां सुवात्यांनी भाताच्या माडमाडयांच्या बेळ्यांचेर तिणें बेसांव घालां। पदवाच्या जाग्यांनी फुलांच्या कृशीन जियेतल्यांच्या घामाच्या फळाचेर बेसांव घालां। ह्या वर्सा आमी तिचें अस्तित्वाची हांगासर तिची स्थापन केल्ल्या ह्या फिरगजेचें 100 वर्सांच्या संभ्रमाच्या हुमरार आसा भोव व्हड संतोश। ह्या फिरगजेन सुमार 16 याजकांनी तांची उत्तीम
मौलिहादरीत भक्तीची सेवेची सेवा दिल्या। अशें आसता 2016 इसवेंत हांव हांगासर येवन ह्या फिरगजेचें सुंकाण हातीक घेवन हे थारूं म्हणलें तें सुरक्षीत तरान मुंदरसून व्हरूंक प्रयत्न कर आसा। हांगासर लोकांच्या सहकारान आत्मीक रितीन देवस्तुतीची मांडावळ बदलावण जाल्या, हांगासर आत्मीक वाडावळ जाल्या, कुटुंबांतय मायामोग समाधान वाडलां, ल्हान क्रिस्तांव समुदाया मार्फत निरंतर वावर जावन आसा। हांगासर सगळे फिरगज कुटुंबाचे सांद्या सांगाता, फिरगज गोवळीक परिषदेचो उपाध्यक्ष जेराल्ड लोबो, कार्यदर्शी प्रवीण लोबो, दा वाड्यांचे गुरकार प्रतिनिधी सर संघ संस्थे आनी सांदे आमकां कुमक म्हाका मोठो सहकार दिवन आसा। फाटल्या 5 वर्सांनी हांगासर म्हज्या येण्या उपरांत शतमानाचो संभ्रम आसा म्हणलो मतीन दवरून थोडी योजना आमी रुपीत केल्ली आनी जायती योजना हांगासर सुफळ जाल्यान म्हणून सांगूंक संतोश पावता। विशेष तरान आमी पयल्ले हांगासर एक काँक्रिटीचो मारोग, एक द्वारा, त्या रितीन प्रत्येक तरण पापसेबच्या लावदाते सी म्हणल्या विश्वपत्राक प्रेरण जावन कृशी थंय प्राधान्य दाखयली आनी सुमार 400 माड्यो सुमार तळयेचे पणसा रूख फळफळसूचे रूख आमी लावन कृशेक महत्व दिलां। आमच्या युव जणांनी प्रत्येक तरान ह्या वर्सा जापान तंत्रज्ञानाचेर मेव्याक म्हणल्या एका मांडावळींत 100 स्क्वेअर फिटा भितर 100 रूख वाडोवन एक रान करचें येवजण हातीक घेतलां आसता। आयज सेवायमाक हांव अभिनंदन पाठयत आसतना आमच्या फिरगजेन जायती हेर अभिवृद्धी जाल्या। आमच्याच जाग्यार आमी फातोर कातरून सुमार 21 एकराक दोरो घालां। हांगासर कृशी जाता आसतना भोवोडी उदकाची टांक आसा केली, 2 बोरवेलां मारलीं, इगर्जेचें मैदान विस्तरण जालें, थंयसर एक रंगमंच केलें, उपरांत आमकां पंपय सभाभवन आसलें ताचें नवीकरण जालें, चारित्रीक एक कुर्सागुडो आसा तो कुर्सागुड्याचें नवीकरण करून थंय वसोंगे रस्तो करून थंयसर अभिवृद्धी जाली। फाटल्या कुशीन इगर्जेचें एक नवी सेमेस्त्रीचें नवीकरण जालें, मांडावळीन सेमेस्त्रीची रुपीत केली। शताब्दीच्या उडासाक हांगासर एक शताब्दी मिनी हॉल आमी बांदला आसा, ताचो वापर बऱ्या रितीन जावन आसा। फाटल्या दिसांनी आमच्या फिरगजेंत जायती अभिवृद्धी जावनूच आसा, मुखल्या दिसांनी जातली विशेश तरान इगर्जेची दुरुस्ती। हांगासर सोबीत सुंदर इगर्जेचें एक परिसर आसा करताना इगर्जे भितर लायटींग, ध्वनिवर्धक, सिलींग आनी पेंटींग हें सगळें जालां। देखून ह्या सगळ्याक कारण पंपय सेबणीचें बेसांव आनी तिणें दिल्लीं अजापां आमच्या लोकांचो सहकार। आदल्या वर्सा नोव्हेंबराच्या 4 तारखेर आमी उद्घाटन केल्लें हें शतमानसाचें वर्स, ह्या वर्सा नोव्हेंबराच्या 7 तारखेर आमी समप्त कार्य चलयता। ह्या समप्त कार्याक तुमकां सर्वांक भोव म्हज्या मोगाच्यांक मोगाचें आपोवणें दितां। तुमी येजय पंपय सेबणीचें बेसांव घेजय आनी तुमचें जिवीत, तुमचें कुटुंबां जिवीत नंदन जायजय। पापा साहेबान दिल्या अमोरीस लेतिसिया म्हणल्या कुटुंबाचो संतोश म्हळ्यार विश्वपत्राचेर आमी गमन दिवन ह्या वर्सा आमच्या फिरगजेंत 500 वर्सां संपलेल्या वयल्यांक 500 जाणांक तांच्या तांच्या घरांत आनी वाड्यांत वचून सन्मान केलो। कित्याक म्हळ्यार तांचे वरवीं ही फिरगज भावार्थांत व्हड जाल्ली, तांचो वांटो, तांची सेवा, तांचो त्याग आमी मानून घेतलो। देखून आज भोव व्हडा संतोशान पंपय सेबिडीक हांव नमन करतां, तिचें बेसांव मागतां आनी तिच्या आदारान ह्यो सगळो संभ्रम तुमच्या हजरपणान जावन दी म्हणून हांव आशयतां। 9/7/2021 गुरपूर फिरगज घरांक विशेष उमाळ्यांची फिरगजीची शताब्दी संभ्रमच्या वखदां फिरगज घरां तांची पात्रोण पंपोय मायक
मान करतात, मात्र न्हय भावार्थ दिल्ल्या मालगड्यांसोय उडास काडतात। फिरगजेंत अत्मीक सेवा दिल्ल्या विगारांचेर, धार्मीक भयणींचेर पंपय मायेचो मोग आनी बेसांवां मागतात।